गोयात येवपी पर्यटकांक येवकार दिवपाक कोयर सज्ज आसा. आता महाराष्ट्र आनी गोय जोडपी दोडामार्ग रस्त्यार कोयराच्यो राशी तयार जाल्यात. संबंधित यंत्रणा केन्ना खर पावलां उबारतली काय, लोकांक केन्ना जाग येतली काय, हेच प्रश्न तडीक लागपाची वाट सगळेच पळयतात. पळयात महेश गोवेकाराचो खासा रिपोर्ट. आम्ही सध्या दोडामार्ग मेन रोड जो आसा जो महाराष्ट्रान वता, आणि आम्ही पळयतात की हांगा मोठ्या प्रमाणात कचरो पडलेलो आसा. हांगातल्यान भायल्या राज्यातले गाडयो येतात आणि ही जी एंट्री आसा ती गोंयान वचपी ही एंट्रीकूच असो मोठ्या प्रमाणात कचरो उडयल्लो आसा. कोणी उडयलो हे प्रश्नचिन्ह आसा. लोक सध्या रोड सायडीर तशेंच उदकांनी कचरो डंप करतात. तसोच प्रकार हांगा घडला असो आमकां दिसता. भायले गाडयो तशेंच थळावे लोकूय उडोवपाक शकता. ताचेर पंचायत कितें कारवाय करतली ही फुडें पळोवपाक जाय. ही हो जो वाठार आसा तो लाटंबारसे पंचायतीन येता आनी ह्या लाटंबारसे पंचायतीन खुबशा जाग्यांचेर आमकां दिसता की सगळे कडेन कचरो पडलेलो आसा आनी जी घाण जी आसा ती सगळी कडेन पसरलेली आसा. हांगा फाटल्यान बॉटल्स जे मेडिसिनल बॉटल्स आसात त्यो बी उडयल्ल्यो आसा. हातून अशें दिसता की लोकांक समजना की रस्त्यार कचरो उडोवंक जायना म्हणून आनी जे वाठार आसा तो स्वच्छ दवरपाक जाय. पूण अजून पर्यंत तशें जायना. खुबशे जे प्रायम मिनिस्टरूय म्हणटा की स्वच्छ भारत अभियान तेंच्यानी इफेक्ट जो आसा तो अजून पर्यंत लोकांचेर जायना. साधारण आतां 10 वर्सां जालीं गव्हर्मेंट तेंचें आसा पूण तें सांगून सांगून अजून पर्यंत लोकांक अवेरनस त्याच्या पासून जागृती म्हणटा ती लोकांक अजून पर्यंत येवंक ना. सगळे कडेन आमकां कचरो दिश्टी पडटा तो कमी जावपाक जाय आनी अशे जे रस्त्या लागी कचरो उडयता तो कमी जावपाक जाय. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली.